नमस्कार, आम्ही असा सध्या खांडेपारा वाठारांत आणि आमचे बरोबर आसा राजेश वेरेकर बाब, जे काँग्रेसीचे सामके खणखस असे खांबे जावन आसा, जेंकां आज हे इलेक्शनाक टिकेट जी आहा ती तेंच्या नांवारूच आसली, पूण खंय तरी सॅक्रिफायस हे तेणी हे वेळाक दाखयलें आनी तांणी आपली टिकेट काडून खंय तरी केतन भाटीकाराक जी दिली. पूण तांचे फॅन्स जे आसा तुमी पळोवपाक शकता, असंख्य असे तांचे सपोर्टर, हे तेंचे कार्यकर्ता, तेंचे सपोर्टर आनी तेंचे बरे मागपी लोक जे आसा तेंचे फाटल्यान आज उबे आसा आनी ते तेंचे खातीर आतां काँग्रेस पार्टी खातीर ते वारंवार आनी दारोदार भोंवन तो प्रचार जो आसा हे इलेक्शनाचो चालू आसा. राजेश बाब, तुम्ही आज प्रचाराक म्हाका फर्स्ट टाइम मेळ्ळा आनी कसो कितें प्रतिसाद आसा? आज गांवगिरे वाठारांत तुम्ही भोंवता सिटी सोडून. हय, आज आम्ही बागान, गावठण, मुड्डी या भागान आज आम्ही प्रचार करता. घरोघरी सकाळच्यान प्रचार चालू केल्लो आणि जेन्ना आम्ही आज मतदारांकडेन जेन्ना आम्ही संवाद साधता, तांचे कडेन उलयता, तेन्ना अशें दिसून येता की मतदारांनी ठरयल्लें आसा, आपलो निर्णय जो आसा तो पक्को केल्लो आसा की येता ते 4 तारखेक काँग्रेस पक्षाचे चिन्हार 9 तारखेक येता ते 9 तारखेक काँग्रेस पक्षाचे चिन्हार मतदान करून काँग्रेस पक्षाचो जो आमचो उमेदवार आसा डॉक्टर केतन भाटीकर हाका आमदार करपाचो निर्णय पक्को केल्लो आसा आनी काँग्रेस पक्षाक ह्या निमतान 4थो आमदार मेळटलो आनी खंय तरी एक सुरवात जी आमी म्हणटा 2027 बदल जाय, पर्याय जाय. जो लोकांचो राग आसा ह्या सरकारा विरोधान, जे आज भ्रष्टाचार जो प्रचंड वाडिल्लो आसा, म्हारगाय वाडिल्ली आसा, अनएम्प्लॉयमेंट वाडिल्लो आसा, लोकांच्या मदीं फूट घालप अशें राजकारण चलिल्लें आसा. फोंडेचो जो विकास आसा हो गेल्या 14 वर्सां खंय विकास पावला हो तुमचे सगळे दोळ्या देखत आसा. आनी म्हाका दिसता तूं एक पत्रकार, तुवें हे वारंवार जे फोंडेचे इश्यूज आसात हे दाखयल्ले आसा. तर आमकां खात्री आसा की 4 ते 5 हजार मताधिक्य घेवन आमचो काँग्रेसचो उमेदवार ह्या फावट बाय इलेक्शनाक निवडून येतलो. ओके, 4 ते 5 हजाराचे फिगर जे तुम्ही म्हणटा ते खंयच्या आदाराचेर म्हणटा? हेजी मातशें विश्लेशण, कित्याक फाटलें आमी पुराय इलेक्शनाचो जर डेटा जर काडीत जाल्यार अशी लीड म्हाका दिसता किंचित कोणाक मेळ्ळी आसतली फोंड्या भितर, आनी हे फाटी तर फॅक्टर्स भरपूर आसा. 2012चे इलेक्शनाक अशेंच मताधिक्य मेळिल्लें, जे मोगू आनी बीजेपीचो उमेदवार आशिल्लो लव मामलेदार. तेन्ना कशें मेळटा तें मताधिक्य? जेन्ना सगळे लोक एकत्र येता, शक्ती सगळ्यो एकत्र येता आनी लोकांच्या मनान जेन्ना आसा त्या सरकारा विरोधान राग आसता, तेन्ना तशी परिस्थिती तेन्ना घडिल्ली, तीच परिस्थिती ह्या फावट घडटली. आनी त्या खातीर आमकां दिसता की 4,000चे मताधिक्य मेळटलें. ह्या फावट कशें आसा, काँग्रेस पक्ष, केतन भाटीकर, राजेश वेरेकर हे 3 फॅक्टर एकत्र आयल्या. ताका लागून म्हाका दिसता की मताधिक्य इतके शक्य जातलें. आता प्रश्न असो आसा, तुम्ही म्हणले की सरकाराचे विरुद्ध राग आता आसा, तो राग लोक खंय तरी व्यक्त करतले. दुसरी बाजू अशी आहा की लोक जे म्हणटा की केतन भाटीकर काँग्रेसीन आयलो खरो, पूण काँग्रेसीन रावतलो काय खबर ना. दुसरें, तुमचे जे सपोर्टर इनिशियली आशिल्ले तांकां खंय तरी तुमकां कन्विन्स करपाक खूब त्रास जाले, कित्याक तांकांय दूख जालें की राजेश वेरेकाराक टिकेट ही दिली ना. आता हितून भितर दोन्ही गजाली आसा. सो कशें कितें समीकरण बसतलें अशें तुमकां दिसता? लोक राग काडटले काय आपले पर्सनल हेजेर वतले? हे पर्सनल इलेक्शन न्ही, हे गोंय राखपाचें इलेक्शन. गोंयच्या हिताक लागून लोक मतदान करतले. आमचे सुद्धा जे कोण कार्यकर्ते आसा तांकां आमी समजयल्या की बाबा व्यक्तीपेक्षा पक्षा कडेन पळयात. पक्ष हो सदांच श्रेष्ठ आसता आनी पक्षाक लागून, गोंय राखपाक लागून, गोंयचे हित राखपाक लागून आज गोंयकारांक जे त्रास जाता ते त्रास पयस करपाक लागून काँग्रेस पक्षा बरोबर रावात. आता दुसरो प्रश्न आसलो तुजो की उमेदवार जो आमचो आसा हो काँग्रेस पक्षान रावतलो काय ना. काँग्रेस पक्षान हो रावतलो, कित्याक तो 4थो आमदार जातलो. 27 निवडणूक आसतली, तेन्नाय बी आमी बीजेपीक हरोवपाक जाय. बीजेपीचे सरकार हे येवचें ना, काँग्रेस पक्षाचेच सरकार येतलें आनी आमकां खात्री आसा की तो आमच्या बरोबर रावतलो. ओके, आता फाटले जर निकाल जर पळयत आमी, झेडपीचो निकाल जालो, मागीर पणजेचे सीसीपीचे रिजल्ट आमी पळयलो, मॅक्झिमम सिटी भारतीय जनता पार्टीक गेल्या. म्हणजे लोक एक सायडी, हे लोक वेगळेच आसा काय जे सरकारा विरुद्ध आक्रोश दाखयता, गोंय वाचोवपाची गजाली करता?
हे कशें कितें थोडे कडेन कितें जाता की थोडे कडेन आनी फोंड्या भितरूय आमी एक्टिविस्टांचो म्हणा नाल्यार आनी कितें सरकारा विरोधान जे चळवळ चालू आसा हे इलेक्शना आमकां खंयच बोवाळ असो दिसलो ना. पळय बोवाळ म्हणजे कितें जाता, लोक आज दबावान आसा. लोकांच्या मनान हे सरकार भंय घालता, त्या खातीर लोक फुडें येना, लोक दाखयना. लोकांनी जर कोणें दाखयलें न्ही तेच्या घरा सांजचे मंत्री पावतात, आमदार पावतात आनी ते तेजेर दबाव घालता वेगळे वेगळे तरेचे. कोण वेवसाय करता तेजेर दबाव, वेवसायिकाचो दबाव घालता. कोण खंय नोकरेक आसाल ताका सांगता तुजी ट्रान्सफर करतले म्हणटा, आनी कोण नोकरीचे आशा दवरून आसाल ताका सांगता तुका नोकरी मेळची ना. म्हणजे लोकांच्या मनान भंय घालता की लोक कितें जाता दबावान वता न्ही, त्या खातीर तुका राग हो दिसना. लोकांचो प्रश्न वेगळो. जे एक्टिविस्ट आशिल्ले, सोशल वर्कर आशिल्ले, जे आवाज वारंवार वेगळे वेगळे विशयाचेर उठयताले, इनफ इज इनफ मुवमेंट फोंड्या भितर घडलो, तुमी तितून भागीदारी आशिल्ली. आज ते लोक खंयच ना. म्हणजे आज ते निवडणुकीचे आता आज त्यांची गरज आशिल्ली एक्चुअली खरी म्हणल्यार जे तुमचो विषय आहा त्यांचे खंय तरी कॉमन एजेंडा येता जाल्यार ते लोक खंयच दिसना म्हणटा हांव. इनफ इज इनफाची मिटींग तुवें पळयली आसतली. हय मिटींग जाली, हांव सहभागी जाल्लो त्या मिटींग आमी उपस्थितान. आज ते लोक तुमच्या वांगडा ना म्हणटा आसा रे, ना म्हण कोणी सांगलें दिसत ना ग्राउंडार. दिसतले तेंचे मेसेज येतली आता आनी 2-3 दीस उरल्या येतले ते तेंगेले ते आसा तुमचे आसा ते आपले जे तेंचे सगळ्या वाठारांनी जे तेंच्या एक्टिविस्ट आसा हे एक्टिविस्ट डोर टू डोर कॅम्पेन अशें आयकूं येता हे लोकांक की फक्त राजेश वेरेकर जाय आशिल्लो तो मेळना म्हणून ते अशें काय ना रे. तूं आतां कितें बेश्टेच ते आतां निवडणूक दिसना ते म्हणून म्हणटा. आतां तो फॅक्टर ना, तो राजेश वेरेकार आसपाक जाय आसलो आनी ते आतां वेळ गेल्या. आतां कितें आसा, आतां केतन भाटीकार उमेदवार आसा, 9 तारखेक वोटिंग आसा, 9 तारखेक आमकां काँग्रेसीक जिखपाक जाय. तो राजेश वेरेकार, तो भाटीकार काँग्रेस पार्टी जिखपाक जाय. हांव काँग्रेसी बरोबर आसा. आमी वायट काळान काँग्रेस सांबाळ्या. तुवें आसतली लोकसभेक जेन्ना सगळे अशेच एका सायडीन गेल्ले तेन्ना आमी काँग्रेस पार्टी सांबाळ्या. लोकसभेचो गट धरून मोजकेशे आमचे कार्यकर्ते घेवन आमी काँग्रेस पार्टीचो प्रचार केला आनी हांव काँग्रेस पार्टी बरोबर खंबीर आसा. म्हाज्या हितून बदल जावचो ना. तुम्ही लास्ट मुमेंट सुद्धा काँग्रेस आशिल्ले आसा आनी आसतले. काँग्रेस पार्टीनूच आसतलो. बरें 27 कशें कितें म्हणपाक शकता आमी आतां तुमकां तिकेट दिवपाचे. पळय 27 तूं जर आतां पळय जाल्यार तुवें पळयलां आसतलें म्हाजी जबाबदारी वाडिल्ली आसा. पक्षान म्हाजेर जबाबदारी आनी दिल्या. 8 मतदारसंघाची जबाबदारी दिल्ली आसा. कुशावती डिस्ट्रिक्ट हातून 8 मतदारसंघ येता, तातूंत आमचो फोंडेचो मतदारसंघ आसा. सो जबाबदारी वाडल्या, पक्ष थरयतलो न्ही. म्हजें जें कितें भवितव्य आसा हें पक्षाच्या हातान आसा आनी पक्षाच्या नेतृत्वाचेर म्हजो पूर्ण विश्वास आसा. राजेश वेरेकर निश्ठेन काम करताले आनी करीत रावतलो आनी 27 हांव तुका परत दिसतलो. ओके बरें, देव बरें करूं राजेश बाब. ओके सो हे आशिल्ले आमचे राजेश वेरेकर बाब जे काँग्रेसीचे निश्ठावान कार्यकर्ता, तशेंच खडगस अशे फोंडेचे लिडर जे आसा जेका आमी खामो म्हणटा काँग्रेसीचे, ते आज आमचे बरोबर आशिल्ले आनी ते म्हणटात की आमी निश्ठेन काम जे आसा काँग्रेसी खातीर करतले. कितेंय कंडिशन येवं, कितेंय सिच्युएशन येवं, आमकां कांयच फरक पडना. तेजे सपोर्टर्स, तेजे कार्यकर्ता हे सदांच तेजे बरोबर रावतले, तेजे उतराचेर मुखार पावल मारतले आनी तांचे बरोबर आमी बाकीचे पळय इलेक्शनाचे जंय कशें कितें वातावरण आसा कितें हे डिस्कशन केलेलें. सो तुमी पळयत रावा, फुडले अपडेट्स आमी दीत रावतले. तुमी पळयता जागृत गोवा. बाबा नायक, देव बरें करूं.